मीरबाग येथे प्रस्तावित बंधाऱ्याचा मुद्दा तापू लागला असून संगमेश्वर देवस्थान कमिटीचे अध्यक्ष सुप्राश तारी आणि समिती सदस्यांनी या प्रकल्पाला तीव्र विरोध दर्शवला आहे. सरकारने या विषयावर सखोल अभ्यास करून मीरबाग बंधारा रद्द करावा अशी मागणी त्यांनी केली. आज तर बंधारो जालो तर संगमेश्वर जे महालिंग आसा शिव महादेवाचे लिंग आसा ते त्रिवेणी संगमाचेर आसा. त्रिवेणी संगम म्हटल्यार 3 नद्यांच्या मदीं आसा आणि ते सेंटर पॉयंटाचेर आसा आणि ताजेरच आमी देवाचेर घुमटी बांदिल्ली कडेन आसा आणि ताजेच थंयच आमचे तीर्थ प्रसाद तशेंच अभिषेक वगैरे ह्यो गोश्टी घडटात. आज तर बंधारो जर जालो जाल्यार असो कळून आयला की 1 मिटराची ते 1.5 मीटर हायट हे हाजो भरती भरता ती बुडून उरतली आणि ते बुडून उरले जाल्यार आमकां जे महादेवाचे लिंग आसा ते परमनंटली बुडून उरतले. तशेंच आज नैसर्गिक पद्दतीन ताजेर 2 खेपी अभिषेक जाता. भरती सुक्ती जावन जेन्ना भरती जाता तेन्ना ताचो अभिषेक ते लिंग बुडून उरता आणि सुक्ती जाता तें ऑटोमॅटीक खालदी येवन ताजेर ह्या 2 खेपी दिसांतल्यान अभिषेक जाता. होय एक नैसर्गिक पद्दतीन अभिषेक जावप तेंय बंद पडटलें. आणि जो पळय श्रद्धा ह्या गांवच्या लोकांची देवाचेर आसात तशेंच भावार्थ आसात तेंय फाल्यां ते येवन सोमारा म्हूण अभिषेक वगैरे करतात तें बंद पडटलें. तशेंच आमकां हांगा बारावेची विधी जातात, अंतिम संस्काराची विधी जातात त्योय हांगा जावन अस्थी विसर्जन जातात तेंय बंद पडटलें. अश्यो कितल्योश्यो धार्मीक कार्य हांगा फाल्यां तर बंधारो जालो जाल्यार बंद पडटलें. आमकां हाजो भंय खूब आसात. आज हो जालो सामाजीक जो भावार्थाचो प्रश्न आसा तो आज हांगा जावन आसात त्या खातीर ते भयांकूर वातावरण निर्माण जाल्ले कडेन आसा. आमी बंधारो जालो जाल्यार फाल्यां लोकांचेर कितें पसून परिणाम जातलो हो एक खातीर लोकां मदीं भंय सांग्या वातावरण भंय निर्माण जाल्ले कडेन आसा. आमकां खबर आसा की फाल्यां बंधारो जर जालो आनी आयज तर भरतीचें लेवल जर ते 1 मिटरान आनी वाडलें जाल्यार भाटां बेसां ही सगळीं बुडून वतलीं. जे पळय जर बंधारो जालो आनी बंधाराच्यान जो बेड लेवल आसा उदका नदयेचो तो एक भरून येतलो आणि जेन्ना फ्लड जावपाचे चान्सीस हे काळांतरान चड चान्सीस आसात. आज ह्यो बंधारो जर जालो जाल्यार लोकांचेर उदक सांठून उरतलें आणि उदक सांठून उरल्या कारणान कसले डिसीज महामारी जावपाचे काळांतरान जावपाचो हो एक सांकाराचेर भयांकर वातावरण आसा. अशे कितलेशेच इफेक्ट आसा ते फाल्यां सांकाराचेर जावपाक शकता. त्या खातीर आमी हे जो समिती म्हणून आमी संगमेश्वर देवस्थान समिती आमी बंधाऱ्याक ओपोज करतात. आमी सरकाराक निवेदनय करतात की हांगच्यान उदक ओडून व्हरचें, पंपींग करचें. विविध खुबशे जाणटे लोकांक खबर आसा की हांगा कोणी आसात, कोणी म्हटल्यार 50-60 मिटर डेप्थ उदकाची खोलाय आसा थंय पंपींग करपाक शकता. अशें 30 MLD तर उदक उदकाचें प्लॅनिंग आसा जाल्यार 60 MLD सुद्दां 10 कडेन पंपींग स्टेशन घालून 10 MLD अशें पंपींग स्टेशन करून उदक ओडपाचे प्रयत्न करपाक जाता. अशे खुबशे विविधशे स्किमी हांगा ह्या न्हंयचेर बंधारो बांदना आसतना उपक्रम करपाक शकता. असो हो बंधारो समज जर जालो जाल्यार आमचेर एक भयांकराचो वातावरण एक निर्माण जावपाक शकता. भिरांकुळाचो वातावरण निर्माण जावपाक शकता आणि लोकां मदीं भंय आसा. त्या खातीर आमी सरकाराक निवेदन करतात सरकारान हाजेर शिक्षण परत स्टडी करची, परत हाजेर लोकांक विश्वासान घेवचें आणि बंधाराचो हो स्क्रॅप करचो आणि लोकांक न्याय दिवचो अशी आमची विनंती आसा.